आकाशेलो मोगाकलालेलो काळजातावन हांवें मोग तुजो केलो मोगाकाशेलो मोगाकलालेलो काळजातावन हांवें मोग तुजो केलो काळजान बुकेलो मोगाक ताणेलो मोगा सपनान तुज्या उडोवन गेलो बाळपणाच्या त्या उमरात उदेलो मोग तो तुजो बाळपणाच्या त्या उमरात आतां हांव रागोन आसा युकुमू तुज्या खोल्या आज या कुटुंबाक बारी वर्त्याचो दसो दीस जावन आसा नावीन आपल्या काजल जिविताचो सक्रामेंत प्रिती सांगता आज घेवन वयता आसतना तुजी दराळ आशिर्वादां आमी तांचेर मागता नावीन तशेंच प्रितीच्या कुटुंबाचेर तूं दराळ आशिर्वादांनी भर आनी आयच्या दिसा जावचें हें काजरी जिविताचे रेस्पेर तशेंच लग्न बेसाचो संस्कार आनी मला जावचे कार्यक्रम ते तुझे आशीर्वाद घाल कांयच विघ्न आणवार नासतना हे आमचे कार्यक्रम सोडून उडोवंक तुजो आमी आदर मागता तुज्या बेसांवांची आमकां गरज आसा जेजू तूं आमचे सांगता आज राव आमकां सर्वांक तुजे बेसांव घालना आमकां आशिर्वादान भर प्रत्येक जावन आज नाविनाच्या रेतीचेर तुजे आशिर्वाद मागून आमी दुसऱ्या कार्यक्रमाक वता आसतना तुजो आदर मागता
आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सगळ्यां जाता तशी संवसारांत जावं नमान बरे कपन बरेले सगळे तुझे सांगता श्री आमचे कुसुदेव आणि सदैव फॉर तुझे खुशी जेजू एक आमचे पप्पा एक नमान बरे आम्ही घरच्या आल्मा खातीर भेटयता आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सगळ्यां जाता तशी संवसारांत जावं नमान बरे कपन बरेले सगळे तुझे सांगता श्री आमचे कुसुदेव आणि सदैव फॉर तुझे खुशी जेजू आणि पप्पांनी प्रकाशन पवित्र मोरिये ख्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी माता माये आम्ही तुझी मुलगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशी येता Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up. It's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul. His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and काळजांत आमच्या आसुंतोष फांकला काळजाच्यो उडक्यो वयर मळबाक तेंगतात हाताक हात धरून उतार भास दिताना आज आमच्या रेस्पेराक घंटी वाजतात काळजांत आमच्या आसुंतोष फांकला काळजाच्यो उडक्यो वयर मळबाक तेंगतात हाताक हात धरून उतार भास दिताना आज आमच्या रेस्पेराक घंटी वाजतात अल्तारी मुखार उतार भास दिता सुखा दुखान सांगात दिता एकामेका जिणये
जिणेच्या अखेर पर्यंत पती म्हूण मानून विश्वासी रावता. Altaring utar pas dita suka dukan sangat dita. मगाच्या नवीन आणि प्रीती मगाच्या भावाने आणि बहिणीच्या लग्नाचा संस्कार जोडून नवीन आणि प्रीती देव मंदिरात गेल्यात. तुमकां सर्वांक या पवित्र सभेच्या नावे हांव तुमकां स्वागत करता. बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. क्रिस्त हे मोगाच्या भावान आणि बहिणीनो आणि नवीन आणि प्रीती आयच्या दिसा तुमी एकामेका उतर भास दिवन लग्नाचो संस्कार जोडूंक ह्या देव मंदिरांत हांगा तुमी आयल्यात. तुमचे देवाचो आशिर्वाद भरपूर तरान येवच्याक आनी देवान तुमकां सगळी जिवीतभर राखून व्हरच्याक ह्या मिसाळवर आमी तुमच्या खातीर मागतल्या. ह्या मिसाचें बलिदान फावत बरी पेटोवच्याक आमचीं पातकां सुखी आनी अस्कतकाय आतां आमी देवा मुखार मौनपणी वळखून घेवचें. सर्पदेवदार देव आमची दया करूं आनी आमचें पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमची काकूत
सर्वेश्वर आमच्या भोमगाळ बाप्पा आमचे मागणे दयेन ऐकून घे. नवीन आणि प्रीती तुझ्या भुरग्यांचे तुझ्या कृपेसो पावस घाल. तुझ्या वेदिमुखाती लग्नात एक वरता तशेंच एकमेकाच्या प्रीतीमुखान तांकां थीर कर. आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलून रोमांगराक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो, जर देव आमचे पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. आपल्या काश्या पुताक सयत बाकी दवरनासता आमा समेस्त पसो ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या ध्याना सवे हेर सगळे आमकां दिनासतना कसो रावात. देवान विसलेल्या विरोध फिर्याद हाडटलो कोण. ती नितीवन म्हूण देवच फैसल दिता. तर तांकां गुन्यांवकार करून कोणाक तांकां क्रिस्त जेजू मेलो, जिवंत जाला, देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पसत विनंती करता. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करतलो. कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, काना जेवणाचो वा नेसनाचो तत्वार, अपाय वा तलवार जाल्यारी ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत दवरता. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैमवर्त्यो सत्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं, फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं, पाताळ जावं, कोणी जावं कितेंय जावं, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्यातय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळें करूंक शकचें ना. देवाचें उतर हें. Devakas, Nikva Sundavya, Visas
निसर्गी देवी सर्व पाठोसो मूर्त स्वादी सौम्याचो हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सामतेवा प्रमाणे आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया त्या वेळेस जेजू आपल्या शिसांक म्हणलो कोण जर म्हजो फाटलो करूंक कुशी व्हरता तर आपणाक तो इन्कार करून दी आनी आपलो खुरी सुकोवन घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता पूण जो कोण आपलो जीव म्हजे पासत होगडायता तो आपलो जीव निजाके वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडोवन सगळो संवसार जोडलो सुमण्या तर तातूंत ताका कितें फायदो. आपलो जीव फाटीं घेवंक मनशान दुसरें कितें दिव्येत. मनशापूत आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुतां सवें येतलो आनी त्या वेळी हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हें वाकानी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आनी नवीन आनी प्रिती आयच्या आधुनीक काळार गेल्या त्या वर्सांतान कोरोना आराम जाल्ल्या घडये तावन मनशाचो जीव राखचेंच व्हडलें समस्या जाला. सरकारान वा आरोग्य इलाखेन वा हेर कोणें सांगल्यार लोक रासत पडटा कावळे पडिल्ले बरी. गेल्या तीन चार दिसा पयले हिमाचल प्रदेशांत ट्युरिस्ट जाग्यार हजारांनी लोक रास पडलाय. ताचे वटे भर आयल्यात. हजारांची कारां पार्किंग पुरा कोरोना पुरा गेले म्हूण ते फटे पळोवनच प्रायम मिनिस्टरान सांजेर ताणें लोकांक भाशण दिलां टीव्हीर पुरा. कोरोना गेले म्हणून तुमी चिंचे नाका इतलो लोक आतां पडल्यार थर्ड वेव तिसरें आले आतां सुरू जाता अशें हजारांनी लोक ते पुरा पावस येतना उदक पडचें सिनारी पुरा पळोवंक पुरा गेला. तिका बंद करा नाल्यार तिसरें आल्यार तुमच्या वरून आराम जाता म्हूण सांगलां. कित्याक इल्लो पावस रावल्ल्या कुडले वत पडल्या कुडले लोक पुरा भोंवोन सुरू जाल्या. देखून मनशाचो जीव राखचें जाता. गेल्या त्या वर्सां थावन कोरोना आयिल्ल्या वर्सां थावन घडये थावन सगळ्यांक हेंचो समस्या. देखून आयच्या सौम्याचो वांजेल जीव राखच्या विशयांत उलयता हो विंसला अकलें दवऱ्यां खातीर सगळ्यां खातीर आनी ह्या कोरोनाचे हिन्नेले हें बॅकग्रावंड धर हो वांजेल विंसला. कोण जर म्हजो फाटलाव करूंक कुशी आसा तो आपणाक इन्कार करून दी आनी आपलो खुरी सोवन म्हज्या फाटल्यान येवन दी. तातूंत मस्त गूण देवशास्त्राचे चिंता आटापून आसा त्या उतरांत. मनशा जिविताक जिवान गरज पूण जिवनाच्या की जीव आसल्यार मात्र जिवन तें लोकांक आणखी समजना. म्हळ्यार पाद्रांव सांगता आळतार सांगता मास्क घालून ताणेंच मास्क घालून म्हणटात. रप्प जाप दिल्या हांव तुज्या लागीं रावलां हांवें विचारलें तितलो म्हणना. 100 फुटी वयर विस्तारचें हें एका मनशान 3 फीट त्या मनशान 3 फीट अशें 100 फीट. ते कोरोना आशा पाशा जाता 100 फिटीन 100 फिटी वयर आसल्या पाशा जायना तें गुत्तू ना. म्हळ्यार पाद्रांव सांगता मास्क घालचें ताणेंच घालूं ना.
मांड आसतना मांड नासतना उलोवचें म्हळ्यार हें देखून जेजूनी तकली दवरून तो लोकांक सांगता जीव राखच्या विशीं जीव पयलो राखचे कुडीसो मात न्ही आमच्या आत्म्याचो जीव राखच्या विशीं तो उलयता हे भावार्थाची संगत मनशा जिवितांत जीव आसल्या पावना तो खरो आध्यात्मीक आत्मीक जीव आसचोय गरज म्हणलें शिकोवन जेजूची ह्या सर्वा मदें कोण म्हजो जीव आसूं सोदता तो आपलो जीव होगडायता कोण आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटयता आसा करता मेळचे बरी करता पाटी मेळचे बरी करता आपलो जीव रिस्क केलो कोण देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगान सेवा दिता तो आपलो जीव सुवांसयता मात नांवून सुवांसयता संवसारार जिवन मरण पावले सबार व्यक्ती आसात नांवार्थीक मस्तना सांत भक्त ते सगळे आपलो जीव रेस्केर घालून देवाचे आनी पेल्याची तांणी सेवा केल्ले मनीस पूण ही सगळे सांता भक्त काडा जावं बरो मदर तेरेसा वा हेर कोणी सगळी कोणी तांच्या जिवितांत एक ध्येय दवरतो म्हजो जीव आसचो पेल्या खातीर जेजून आपलो जीव पेल्या खातीर दिल्लो कुर्सार मारलो आनी आयच्या पयल्या वाचपांत रोमांकारां बरयल्या पत्रांत सांत पावल सांगता इतलेंच आमी देवाच्या संगी आसांगी वा नांगी म्हणून देव आमच्या संगी आसा गी नांग म्हणलें पयल्यांची हे जाय आनी चिंती जाय आनी त्या प्रमाणे जिवीत बांदून हाडूं जाय आमी देवा संगी आसा तें पयल्ल्यान चिंती जाय आमचो जीव दिवचो देवान जीव म्हणली सकत दिवची देवान उसिरू उस्वास म्हणलो दिवचो आवय बापायन न्ही आवय बापायन जीव दिवंक जायना आवय बापायन जल्म मात दिवचो एक जल्मांतल्यान भुरगीं मरतात आस्पत्रेंत आनी त्या वेळार मरण पावल्या त्या भुरग्याक जल्मांतल्यान मेल्ल्या भुरग्याक दाखतर थापुटा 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 थापून थापून पडटा मागीर नर्सांक तुयलें थापड म्हाका आत्ता दुखोटलो म्हणटा कित्याक कित्याक भुरग्यां जल्माक ओगो वता भुरग्यां थापुटात कित्याक तुमी स्त्री तुमकां गळीत आसा जे तातल्या मनशांक गळयता कित्याक थापुटा थापुटा मागीर थापुटा नर्स थापुटा मागीर कित्याक कित्याक कोणाक कळना गे कित्याक नवीन कित्याक भुरग्यां जल्माला आनी ओगो वता भुरग्यां देखून धाकट्या थापुटा कित्याक आं आं रडोंक भुरग्यां रडल्यार तुमकां बरें गे तुमकां दुख येना गे रडल्यार मात जीव आसा म्हणलो अर्थ उस्वास उसिरू आसा म्हणलो अर्थ भुरग्यां रडल्यार देखून तापुडचें हार्ट बीट स्टार्ट जावन येतोळी भुरग्यां जल्म म्हणून जालो जालो जर तर तितल्यान तापून तापून उस्वास येना जाल्यार खाल्यार भुरग्यां मेला म्हणून जालें देखून भुरगें म्हणजे मनीस जल्मताना रडोन जल्मता तो रडटाना सगळीं आसतात बोंतणीची भुरग्यां रडटाना भुरगीं सारके आसतात सगळे लोक मरतना मनीस आसोन मरता रडोन मरना आनी लोक सगळो रडटा सगळे सवाल जीव देखून आमचो जीव राखचे आतां ह्या कोरोना वेळार बारीक गरजेचें वय पूण ताच्याकय वर्तेंची सांगता तुमचो जीव तुमी वाटयचे राखत जाय आनी पेल्याच्या सेवेंत आसा जाय तो त्या जाल्यार मात्र हे असो अर्थ संपूर्ण जाता सांबाळून रोमाकारां बरयल्या पत्र आयच्या पयल्या वचपान आमी आयकलें तेंच देव आमच्या संगी आसा म्हणून आमी सांगल्या पावना त्या प्रमाणे आमी जियेचय म्हणटा सांपावल रोमाकारांक प्रथा सुरू केले गोंयचें भोंवचें गोंयच्यान भोंवचें आतां बरें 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 वत आयलां भोंवंक सुरू केलें हिमाचल प्रदेशांत बरें बरी सिनारी बरो आतां पयलें पळयलें जाल्यार पिशें लोकांक कोरोना आसा वचूं नजो म्हणलें तितलें गोत्तू ना रावूं ना कोरोना आतां तुमचे वरेन तिसरे आले येता म्हणटा सरकार तुमचेर कोणा वरी थंय गेल्या मनशारी त्या गांवांत जीव राखचो गरज आनी हो जीव देवान दिवचो जीव देवा खातीर आनी पेल्या खातीर आमी जियेचे नाजाल्यार आमच्या जिणेंत खंयचें साधन केल्लें बरी आसा खंयचें म्हणून साधन आमी केलाय ना ह्या देवा खातीर आनी पेल्या खातीर आमी जियेचे त्या दळा मनशा जिविताक समाधान संतोश तृप्ती मेळची आतां संवसारांत इतले जाण मनीस थोडे मारतेरी मेल्या थोडे सगळे मेळ्या तांकां समाधान तृप्ती खंयच्यांत म्हज्या लायफांत
मरच्या पयलें कितें म्हणी बेद देवा खातीर पेला खातीर हांवें केलें न्ही म्हूण तेंचें वर्तें तांचें दायज त्या समाजा दिवची ताणें दिवची ती खाणीक देखून सांग पावलां कोरीन घरां सांगलें तें सगळें देव आमचे संगी आसा म्हूण आमी चिंतल्या पावना आमी देवा संगी आसा जंय त्या दळांत देव आमकां राखता सांबाळता कश्ट अणभवांतल्यान राखून व्हरता मागणें आमचें खरी जय देवा ती सदां न्हीत ते मागण्यांक देव आयकता राखता आनी सांबाळता म्हणली सांग पावलाची शिकवण जेजूचें शिकवण तसो आपलो जीव राखच्या खातीर हें सगळें मनशां पोत आपल्या महिमेन सगळें येत आसतना सगळ्या मनशान आपलो जीव देवा खातीर आनी पेला खातीर पेटयसय हें म्हाका गरजेचें हर एक मनशान आपलो जीव एकामेका खातीर लग्नाच्या सक्रामता मुखार आपलो जीव एकामेका खातीर पेटयता व्हंकल न्हवरो आनी कुटुंबा खातीर अशें ह्या कुटुंबांचो ताचो जीव राखचो सांबाळचो आवय बापाचें कर्तव्य जावन आसा आनी हो जीव म्हणून दिल्लो तो देवान दिल्लो देवा खातीर आमी पेटयचें जिवीत खावचें जेवचें पिवचें भोंवचें खावचें जेवचें पिवचें भोंवचें केल्या कुठलें लायफांत आमच्या जिवितांत कितें आमी साधना केल्लें बरी जायना आमच्या जिवितांत पेल्या खातीर दादना खातीर देवा खातीर कितें केलें तें आखे पर्यंत उरचें नाल्यार सगळें बरें आमी जियेले आमी विशय आमचे तान एक हर एका मनशान समाज एक कॉन्ट्रिब्युशन आसा तें समाज एक आमचे तान कितें म्हूण दी जाय आमी त्या जाल्यार मनशा जिणी सार्थक देखून आपण संघ संस्था स्टार्ट जाला कित्याक सेवा करसूं ते अवकाश आपलो जीव हेरां खातीर इल्लो म्हण करसूं चड जाल्यार तांक आसलें चड वेळ चड तेंप चड दीस चड जिणी करसूंची पेल्या खातीर तातूंत मनशा जिवीत सार्थक असले ते ह्या जिविताक ह्या लग्नाच्या सक्रामता मुखांतर आयच्या न्हवऱ्याक व्हंकल्याक देवान आपोवणें दिलां लग्नाचो संस्कार एकामेका खातीर आनी पेल्या खातीर पेलो कोण सेप्टेंबर देखून आमच्या वाड्यांत सेप्टेंबरा वागड्यांनी बऱ्या संबंदांत जियेसय बऱ्या संबंदांत ल्हान ल्हान संगती खातीर व्हडलो एक मुडो करून गेल्यार तें मागीर मस्त वर्सांनी तो उरना मुडोच उरतो बरें कांय उरना ल्हान ल्हान संगती खातीर आमी सुजासून वरें जाय म्हणटा सांग पावल वरीन गेल्या पयल्या पत्रांत काल आमी वाचुल्लें तें सजून वरीच जाय एकामेका आदर्श जाय देवाच्या मोगान आमचें जिवीत आमी जियेत आमचो जीव तें जिवीत ते देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगान दियेत जाल्यार मात हें सार्थक हे कोरोनाच्या ह्या बॅकग्रावंडांत जीव राखून वचचें गरजेचें आनी तो आमचो जीव देवा खातीर आनी पेल्या खातीर पेल्याच्या सेवे खातीर आमी पेटयचें त्या जाल्यार आमचे जीव हे संवसार जिवन सार्थक असल्याच हे आपोवण्याक आयच्या व्हंकलेक जेजू आपयता आपल्या उतरा मुखांत आनी असल्या जियोवच्या खातीर आमी तुमचे खातीर मागतले आनी ह्या मिसावळ्यार आमी तुमचे खातीर हे मीस पेटयतले आतां आमी उबे रावया मोगाच्या इश्टांना पवित्र सभेच्या मणियार आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सुरेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्या तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूरपणे आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वास रावो आनी लग्नाचे सगळे कायदे पळोवंक ह्या खरीच संस्कारांत तो तुमकां देणाय आनी बर्थांनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्या पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां नवीन आनी प्रिती कोणाच बळ करनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात वयलो तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनां लेखूंक तुमी तयार आसात हांव तयार आसा देवाच्या तंत्री कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात हांव तयार आसा लग्नाचो एक वर जोडून तुमचे खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभेची तुमचे कपलात सरात हांव नवीन तुका प्रितीक म्हजी पतीन म्हूण घेता
सुखान तशें दुखान पिडयेन तशें भलायकेन तूं विश्वासी तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बस दिता. हांव प्रिती हांव तुका नवीनाक पत्नी पत्नी आसा म्हजो पत्नी आसा तशेंच ताका शिकयत शिकन तूं व्हिडिओ बघत जाल्यार तूं ताजे विश्वास येते हांगा सगळ्या जिवितांत मुगच करते मुजो कार्य करते मान करते मुजो बसतो आता. तुम्ही पवित्र बहुजे एकामेका दिल्या ते कबलत सरस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करो आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडी नये. ह्यो मुद्यो आनी भांगर तुमच्या मोगाचे आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेका दिवंक येतात तांचेर सरस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. प्रिती म्हज्या मोगाची आनी विश्वासी पतीन पुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. नवीन म्हजे मुगाची आनी विश्वासकोणाची पुन्हा म्हणून ही मुदे तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मे नवीन. लग्नाचा संस्कार जोडलेल्या ह्या आमच्या व्हंकले न्हवऱ्यां खातीर आमची प्रार्थना सरस्परा देवा मुखार उबारी या. तुमची जावा आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाच्या आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्या तुवें बागेवन पाप सेबा बिस्पांक याजकांनी धर्मीक भाव भयणीक नेसलां. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. नवीन आनी प्रिती मदलो लग्ना बांदतीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचो आनी त्या पवित्र मोगाच्या वर्साने ती सदां ददोशी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. नवीन आनी प्रिती सताच्या नितीच्या मेटांनी चलो मोगाच्या आनी समाधानाच्या जिणेन परजळो आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावं पुलो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभे लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलां. नवीन आनी प्रिती हांचो काजारी जिविताचो सन्मान जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें ताचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटल्या अकरा न्हवऱ्याच्या आवय बापायचे ताच्या कुटुंबाच्या समेस्त चांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सरेस्परा तुज्या पुताचे पय सभेक माया मोग रास करूं पती पतीन एकामेकांतय सांबाळूं अशें सगळी क्रिस्ती परजा क्रिस्तांव साक्ष दिवंक आनी क्रिस्ताचो मोग समेस्तांच्या काळजांत राज करूं तो जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन.
मोगाच्या भावाने आणि बहिणीनं हे आमचें बलिदान सर पदधरा बापाक मानताचो सलाय जावं म्हूण मागात तुमच्या आदरले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या लेख्या पोयसभेच्या देवा सरस्पर मानून घेऊन भोव मोगळा बापा संतोष बरीत काळजान आमी दुखां बटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्नाच्या संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणी एकवटायले तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तूं तांकां सदां एकवटलेले मायपासां सांबाळ म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरांनी ससनाच्या देवा सर कळी आनी सर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निती सोन्या आमच्या फायद्याचो. तुज्या देवसेमांत जेजू सवे मनशां वांटो दिवंक येवजिलें तुवें आनी तांकां करूं जेजू सांगाची तुज्या महिमेची दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणांनी जिवंतपणा वरी एक नवा खरा तुज्या परजे लागीं स्थापलय तकच्या काळा काळी उतरावरती येवजणी तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या स्त्रेच्या लग्न संस्कारान सुफाळ कोणाक तुवें दवरली अशें लग्न संस्कारावरी तुज्या येवजणेचो उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजां ताशा वाडटा. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी गायता. दरबारांचो सर्वेस्वर सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी तूं पवित्र खर म्हूण आमी मागता जावन ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका ताणें दिन वाचलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात.
बवडतस घोट परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासाने जिवानपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडोवण्याचे काळ तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका देन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराख्या संवसाराचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पिटर आमच्या गोळे बापा आनी सगळ्या याजाके वर्गा बराबर तुका प्रीती मोगांत वाडय. जिवानपणाचो बरोवरसो दवरून मेलेल्या त्या आमच्या भाव भयणींची दया कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीक मुखामळ पळेंक फावो कर. आमा समेस्तांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मुरे देवाचे माय सांगाती भगवंत धरून दितो आनी सोर कळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावोंक आमकां दयेन फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या समयाच्या आज्ञा मना धरून ताणें समकां शिकयलेलें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत आसा तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पथकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले आमकां निवार आनी दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. ओकले नेवऱ्यां खातीर एक विशेश आशिर्वचन आसा. ओकले नेवऱ्यांनी दिमी घालची. बापा सगळ्या सृश्टीच्या रचणारा मनशाक तुवें दादलो आनी स्त्री करून तुज्या सारक्या सर रचलय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालय. आज लग्नाच्या संस्कारां एकवटलेले ह्या व्हंकले आनी न्हवऱ्या पासून आमी करता ती मागणी तूं आयकून घे. तांचेर आनी तांच्या जिविताच्या तांच्या सांगाताचेर तुजो शुभम आशिर्वाद देवं. ह्या वरी लग्न बेसां ती संतोशां सांगाता जियेवं. भुरग्या बळ्यांनी आपलें कुटुंब नेटोवं आनी तुजी पवित्र सभा वाडोवं. बापा सुखांत ती तुका वाखाणो, दुखांत तुका ती उलो मारूं, वावरांत तूं आदार दिवंक लागीं सासाय म्हूण तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार हळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळोवं. भावार्थाच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं. मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवाते ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानांत जायतीं वर्सां ह्या संवसारी सांगातां जियेले उपरांत हांगा तांच्या भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राज्यांत तुजें सूख भोगोवंक फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या समया मरिफत. आमेन. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे देन एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राज करता ही ससनाच्या ससनात. आमेन. समयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माया मोगाचो गुर्तू जावन एकामेका शांती दिव्या. देवाचे शेळे
प्रेमाची शिडी तू संसाराची पाप काढता आमला शांती दे. हो जावन आसा स्वामी जेजू ख्रिस्त देवाची शळी संसाराची पाप करता ती ह्या शळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फवना कोण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. विश्वास कोणांवर
वाळो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या वाळो गुरपेज मोगान आमकां वाळो गुरपेज चियें समर्प दयान आमकां प्रार्थया सर्गींच्या बाप्पा नवीन आणि प्रित्या तुझ्या पुताने दिव्याच्या लग्नाच्या दिसा संतसां तुझ्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला ह्या दोन्ही देण्यापासून तुका दिनवासान विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता लग्नाच्या संस्कारां एक चली ही आमची भावणे बहीण सदां तुका एक आपलेरी रावो आणि आपल्या लग्नाच्या बेसां तुझे नाव आणि तुझं मोग मनशां कळीत करो त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पदेवदार देव बाप आपल्या संतसां तुमकां बरो आनी तुमचे भुरगे बळां तुमचे इनाम जावं फावो करो आमेन देव सगळो पूत सुखां तशें दुखां तुमची दया करूं आनी तुमकां आदार दिवं आमेन देव पूत आत्मा तुमचे काळजां आपल्या प्रीत मोगान सदांच बरो आमेन सर्प द्वेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन वसनयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता देवाची वडुका Sangha
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमेन. कानान क्रांतल्या काजराक पावलेल्या सोम्या आज ये परत लग्नान ते कोटलेल्या ह्या भागी जोड्याक लाभय तुझी मजत. सभे मजार तुम्ही केला उजार तुमच्या भासावण्यांचो सर्गावर सोवे जेजू असलो हजार ओतून पावस कुरपेसो. सभे मजार तुम्ही केला उजार तुमच्या भासावण्यांचो सर्गावर सवे जेजू असलो हजार ओतून पावस कुरपेसो. दुकान तानी दुकान पिडेन भलायकेन येतपोर तांचो सामान संतोषान संदानाच्या मोगार आवलेला जियेव बिती सरकार. मोगान उल्हासितां देवा करका दितां तुमच्या लग्ना दिसा बरो फुडार आशेवन मागणी आज भासयतां संसार सोभून वोसा.